नमस्कार. गोमंतक टी व्हीच्या वतीन तुमचे स्वागत करता. आमच्यामध्ये असात आज साळगाव मतदारसंघाचे भाजपचे उमेदवार श्री जयेश साळगावकर. आज निवडणुकीच्या निमित्तान आम्ही त्यांच्याकडे संवाद साधूया. सगळ्यात पहिली म्हाका सांगात, तुम्ही गोवा फॉरवर्ड ह्या पक्षांसून भाजपान नेमके कित्याक गेले? गोवा फॉरवर्ड पक्षान पयले फावटीर हांव तुमकां सांगपाक इच्छिता की ओरिजिनली काँग्रेसीन आसतना डिस्ट्रिक्ट वायस प्रेसिडेंट म्हणून जिल्हा परिषद मेंबर म्हणून काँग्रेसीन अंडर काँग्रेस बॅनर काम केलें. आय वॉज द चेअरमॅन ऑफ नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत. पण ऑन 2 ओकेजन्स म्हाका टिकेट डिनाय केली गेली. तर हांवें विजय सरदेसायान एक बरोबर येवन गोवा फॉरवर्डच्या बॅनरा अंडर इलेक्शन कंटेस्ट केलें आनी आमी 3 सीट जिखले. 3 सीट जिखले आसतना म्हजो ओवरऑल टेन्युअर जो आसा अंडर मनोहर पर्रीकर वॉज अ व्हेरी पॉझिटिव्ह टेन्युअर. काम करपाची इच्छा आनी एक इट वॉज गॉड्स ब्लेसिंग अशें हांव म्हणटा की फॉर 24,000 पीपल टू इलेक्ट यू खंय तरी देवाचो आशिर्वाद आसता. आनी हो आशिर्वाद हांवें खंय जर वायट कामाक वापरचो न्हू, तर कोणाचे इवन म्हाजी ऑपोजिशन आसा तेंची कामां करची, पुट अ स्मायल ऑन पीपल्स फेस, हे सगळें करता आसतना एक असो लोकां मदीं एक हें निर्माण जालो की जय साळगांवकर सारको आमकां मनीस जाय फुडें. आनी इवन फ्रॉम BJP कॉटरी, फ्रॉम मनोहर पर्रीकर हिमसेल्फ और सम टॉल लिडर्स फ्रॉम BJP, दे स्टार्टेड टेलिंग मी की तुज्या सारको आमकां मनीस जाय. BJP सेंट्राक आसा, स्टेटीक आसा, आनी यू फिट इन टू आवर वॉट एवर आर क्रायटेरियाज आर देर. BJPचे जे तत्व आसा कितें आसा तितून तूं फिट बसता. ताका लागून तूं मुख्य प्रवाहान आमच्या बरोबर सामील जा आनीक तूं BJP पार्टीन येवन लोकांची जे कामां तूं करता तुका आनीक हेल्प मेळटलो आमचे कडल्यान. आनी आमी तुजी जे इंटेन्शन्स आसा आनी जे तुजे प्रोजेक्ट्स आसा तुका दिसता की साळगांवान जावपाक जाय, ते सगळे प्रोजेक्ट्स आमी करया म्हणून. सिमिलर कायंड ऑफ अ रिस्पॉन्स केम फ्रॉम द पीपल ऑल्सो की लोक म्हाका म्हणपाक लागले तुवें 5 वर्सां बरी कामां केल्ली आसा, 5 वर्सां तूं आमकां आनीक जाय. रिगार्डलस ऑफ कम्युनिटी हांव म्हणटा की सालिगांव स्पेशली फ्रॉम पीपल फ्रॉम सालिगांव, फ्रॉम कॅथलीक कम्युनिटी, पीपल स्टार्टेड कॉलिंग मी. म्हाज्या इनबॉक्सान इतल्यो मेसेजीस फ्लड जाल्ले आसा की वी डू नॉट आयडेंटिफाय विथ द पार्टी बट वी आयडेंटिफाय विथ द पर्सन. आनी एज अ पर्सन एंड एज अ रिप्रेझेंटेटीव यू हॅव परफॉर्मड आनी तुवें कामां केल्लीं आसा. वी एप्रिशिएट युअर वर्क एंड वी वॉन्ट टू गिव यू वन मोर चान्स सो दॅट वट एवर आर ड्रीम्स आर देर एंड वट एवर ड्रीम्स ऑफ सालिगांव पीपल आर देर वील बी फुलफिल्ड. आनी ताका लागून फायनली आय एंडेड अप हियर. आय वॉज इन बिटवीन ऑफर्ड अ डेप्युटी चीफ मिनिस्टर, म्हणजे आमी जशें सुदीन ढवळीकारा कडेन केल्लें तशेंच म्हाका ऑफर आसली मध्यंतरी, वीच आय डिनायड. कित्याक म्हाका आय एम नॉट अ बॅकस्टॅबर जावं हांवें कोणाचो घात करूं ना. आय वॉन्टेड टू कंप्लीट माय टेन्युअर ऑल्दो आय वॉज इट वॉज अ व्हेरी लुक्रेटीव कायंड ऑफ ऑफर वेर यू फर्स्ट टायम जो आमदार जाता ताका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत पावपाचो संदी मेळटा. पण ती डिनाय करता हांव. कित्याक लागून तर आय हॅव अ क्लीन इमेज आनी म्हाका ती इमेज इज फार मोर इम्पॉर्टंट. माय पीस ऑफ मायंड इज इम्पॉर्टंट. कोणाचो विश्वासघात करूंक ना. आनी इवन वायल डुईंग दीस आय हॅव कन्वेड टू एवरीबडी की हांव आतां टेन्युअर सोंपता एंड आय एम जॉयनींग द BJP. सो दीस इज द एंटायर. फाटल्या 5 वर्सांच्या काळान साळगांव मतदारसंघान आमदार या नात्यान तुम्ही कसली कामां केल्या? साळगांव मतदारसंघ जेन्ना म्हाज्या हातान वयलेलो, म्हणजे हांव रिप्रेझेंटेटीव म्हणून हांगासर इलेक्ट जावन येयलो, तेन्ना अशें पयलीं म्हाका तेजो हांव आसलो ग्रासरूटार काम केलां. म्हाका कळटालें की आमच्यो बेजीक ज्यो नेसेसिटीज आसता, उदक, लायट आनी रस्ते, हेच सारको हांगासर पयलीं प्रोविजन ना. ऑल्दो आमी पणजेक तेंकोन आसा सारकें. एका वाटेन कलंगूट ट्युरिजम सर्कीट आसा, पण कलंगूटांनी फूल बार्देस एक्चुली अशे प्रॉब्लम्स आसलेले आनीक ते पयलीं जाग्यार घालप म्हणून हांवें एक म्हाजो स्लोगनूच तयार केलो की पुटींग बेजिक्स इन प्लेस म्हणून. आनी जेन्ना हांव बेजिक्स इन प्लेस म्हणटा तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी पीपल शूड गेट अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय, रस्ते सगळ्यांचे बरे जाय, मागीर उदकाचो प्रॉब्लम सुटावो जावपाक जाय. आतां हें करता आसतना फर्स्ट रस्ते सगळे आमी जे 30 वर्सां 40 वर्सां निग्लेक्ट जाले रस्ते, जे रस्ते कांयच जावं नासलेले, हे रस्ते आमी पयलीं करपाचें आमी काम हातान घेतलें. आनी वी हॅव कंप्लिटेड ऑलमोस्ट 90% ऑफ द रोड नेटवर्क इन सालिगांव, इन्क्लुडींग चोगम रोड, इन्क्लुडींग वायडनिंग ऑफ सम रोड्स वेर जेन्ना 2 बसी क्रॉस जाता तेन्ना त्यो दोगांचे मिरर्स फुट्टाले, नाव बस शेतान पडटाली. कोको बीच सारको रस्तो ज्या जाग्यार एकूच गाडी सुट्टाली. तर हे सगळं इन्फ्रास्ट्रक्चर रेजिंग, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर रेजिंगान आमी पयलीं प्राधान्य दिलें. वेर इन देर इज अ सर्टिफिकेट फ्रॉम द
PWD डिपार्टमेंट ही अख्ख्या नॉर्थ गोवान एकच म्हणजे अख्ख्या नॉर्थ गोवान साळगांव मतदारसंघात सगळ्यांकून जास्त कामां जाल्या म्हणून. सेकंडली इलेक्ट्रिसिटीच्या हितून आमी मोठें काम केलेलें आसा. अंडरग्रावंड केबलिंग करप, रस्ते सगळे खणोन तेज्या फाटल्यान 50 वर्सांचे जे कंडक्टर्स आसा, लायन्स आसा त्यो 50 वर्सांच्यो जे तुट्टा, त्यो सगळे कंप्लीट लायन्स चेंज करप. अरावंड 700 पोल्स जे मडपाक पावल्या, जावं जे ओल्ड आयर्न पोल्स आसा विच आर डेंजरस, ते सगळे अरावंड 700 ऑड पोल्स चेंज करप. देन नियरली 22 ट्रान्सफॉर्मर्स आमी घातले. ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेडेशन फ्रॉम 100 kVA टू 200 kVA, ज्या जाग्यार पावर सप्लाय जाय थंयसर, आनी विथ टेक्निकली ताका एप्रूव घेवन, कित्याक म्हाज्या दारान ट्रान्सफॉर्मर जाय, तुज्या दारान ट्रान्सफॉर्मर जाय तशें ना. ज्या जाग्यार पावर ड्रॉप जाता त्या जाग्यार ट्रान्सफॉर्मर जाय, अशें करून आमी फूल थंयसर इलेक्ट्रिसिटीचें काम केल्लेलें आसा. एरियल बंच केबलिंग जो पयली कॉन्सेप्ट येयलो वॉज फर्स्ट स्टार्टेड इन सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी विथ ब्लेसिंग ऑफ श्री पांडुरंग मडकेकर. कंटिन्युअस आमी इंटरेक्शन दवरलें मिनिस्टरा कडेन विथ द लोकल्स. सालिगांव 2 मिटींग जाल्यो, वेन पांडुरंग मडकेकर वॉज अ पावर मिनिस्टर, वेन निलेश काब्राल वॉज अ पावर मिनिस्टर, आनी 90% वूव्स आमी हे सॉल्व केल्ले आसा. मेजर आमी हेतून सक्सेसफूल जाल्या वॉज आमकां जो सबस्टेशन हाडपाक जाय आसलो. सबस्टेशन आमचो टेंडर जाल्लो आनी वर्क ऑर्डर सिमन्साक अवॉर्ड जालेले, पण इट इज स्टॉप बिकॉज मिनिस्टर म्हणपाक लागले की वी हॅव मोर अपग्रेडेड टेक्नॉलॉजी. पण हे करता आसतना आमी अशें पळयलें की जो आमकां सप्लाय येतालो कोलवाळच्यान, जो आमकां सालिगांव सप्लाय येता, वो खंयसरूय एकी कडेन समज पावर सप्लाय इंटरप्ट जालो जाल्यार सालिगांव इज टू सफर. सो वॉट वी डीड इज वी गॉट एक्सेस पावर विच इज देर इन पेंजीम इन पर्वरी. आमी एक केबल घातलो पर्वरीच्यान तो सालिगांव पर्यंत, आनी वेन एवर सम इंटरप्शन इज देर वी गेट सप्लाय फ्रॉम पेंजीम EDC जो फिडर आसा थंयच्यान आमकां हांगासर सालिगांव सप्लाय मेळटा. सो आवर पावर इज नॉट इंटरप्टेड नाव एनीमोर. इफ देर इज सम डॅमेज इन द केबल इन म्हापसा सायड वी इमिजिएटली रिज्यूम पावर फ्रॉम पर्वरी. सो अशें फूल बायफोकेशन केल्लें आसा. पर्राच्यान लायट गेली आमकां म्हापशेच्यान लायट मेळटा, म्हापसा लायट गेली आमकां पर्वरच्यान लायट मेळटा. अशें करून आमी फूल नेटवर्क वो सेटअप केलेलो आसा. इट इज अ बिग जॉब एक्चुअली, बट आय हॅव मॅनेज टू कंप्लीट इट बाय पुशिंग इट, बाय सिटींग इन फ्रंट ऑफ अ क्लर्क, बाय सिटींग इन फ्रंट ऑफ द इंजिनियर, मिनिस्टरा कडेन, सेक्रेटरी कडेन, CM कडेन. असो कंप्लीट फॉलोअप घेवन आय हॅव डेडिकेटेड माय सेल्फ दॅट आय वूड पुट बेसिक्स इन प्लेस. Regarding water, we still face some water issues in Rezmaguz, in Nerul and in Pilen. And heka lagon we've just inaugurated a 30 MLD plant in Pilen. Our requirement is 9 MLD. 9 MLD आमका daily चे consumption asa, but we've making provision for 30 MLD, keeping future फुडें आमकां लागतलें उदक म्हणून आमी 30 MLD चो प्रोविजन करता, विच वील केटर टू कांदोलीम, कलंगूट एंड रेज एंड सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. हेज्या भायर पर्वरी नवो जो रोहन खंवटेन स्टार्ट केलो 15 MLD प्लांट, तेजोय आमकां हेल्प जातलो. सो वन्स दॅट 15 MLD प्लांट इज ऑपरेशनल, सो वी हॅव 45 MLD. रिक्वायरमेंट इज 9 MLD. 45 MLD ऑफ वॉटर इज देर. हेज्या भायर वचोन नॉट डिपेंडींग ऑन द गव्हर्मेंट सोर्स, आमी लोकल जो सोर्स आसा आमचे कडल्यान टँकर्स खूब टुरिजम सर्किटाक वयता. So we are trying to boost or raise the table of ground water by water harvesting. पाणी अडवा पाणी जिरवा सारखी स्कीम आसा पळय, ही आमी इम्प्लिमेंट करून दोंगरांक पिट्स मारून उदक instead of flowing into the rivers, flowing into the drains, it is we will try to percolate the water into the ground, charging the ground table. Scientifically सगळे काम जाता, and I am taking help of all the experts there are. आणि सगळ्यांच्या आशिर्वादान आणि सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हाका दिसता कामां फुडें व्हरता. सो बेसिक्स इन प्लेस इज फर्स्ट, फॉलोड बाय दॅट आमी लायब्ररीज, स्कूल्स, जिमनेजियम्स, ग्राउंड्स, ब्युटिफिकेशन ऑफ, आय हॅव डन ब्युटिफिकेशन ऑफ सालिगांव चर्च, ऑफ रेजमागूज चर्च, नेरूल चर्च. देर इज अनदर 1.60 crore स्पेंडिंग. रिलिजियस स्पेसीस सगळे ब्युटिफाय करप, चिल्ड्रन पार्क्स करप, ग्राउंड्स करप. हेज्या भायर आमी देर वॉज नो हेल्थ सेंटर इन सालिगांव. जेन्ना हांवें CM कडेन हो इशू मांडलो की साळगांवच्या लोकांक एक जर मेडिकल फेसिलिटी जाय जाल्यार ही हॅज टू गो टू कांदोलीम, दे हॅव टू गो टू म्हापसा, और दे हॅव टू गो टू पेंजीम. वाय देर इज नो डॉक्टर और अ सिंपल मेडिकल फेसिलिटी इन सालिगांव. तर म्हाका आय वॉज एवॉर्डेड अ 20 bedded PHC. नाव कांदोलीम PHC इज ओवरलोडेड. जरी आमकां वी हॅव टू गो टू कांदोलीम एक्चुअल केएससी केटर्स टू 30,000 आमचे पेशंट्स, म्हणजे 30,000 पॉप्युलेशन. पण कांदोलीम PHC इज ओवर बर्डन्ड बाय 60,000 to 70,000 पॉप्युलेशन. तर हे हो म्हटल्यार आमकां जाय आनी थंयसर ओवर बर्डन जाल्लो आसा. तर हे करून आमी वी गॉट अलॉटेड अ 20 bedded PHC फॉर सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी इट इज ऑपरेशनल नाव.
पण इट इज ऑपरेशनल ऑन अ टेम्पररी बेसिस वेअर वी डोंट हॅव इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर दिस फॉर 20 बेडेड. आणि सध्या पंचायत हॉल जो नवीन बांधलो आम्ही टू शिफ्ट द पंचायत विथ द हेल्प ऑफ द लोकल सरपंच अँड द पंच बॉडी पंच मेंबर्स वी आर एबल टू स्टार्ट द PHC इनॉग्रेटेड बाय द चीफ मिनिस्टर. आणि आयज थंयसर लोकांक फ्री मेडिकेशन मेळटा, लोकांक फ्री ट्रिटमेंट मेळटा. देर आर 3 डॉक्टर्स एट डिस्पोजल अँड देर आर वेरियस म्हणजे आयुर्वेदा आसा, होमिओपॅथी आसा, एलोपॅथी आसा. आणि जेन्ना हे फूल सेटअप जातलो रेडी तेन्ना वी वील बी ऑल्सो एबल टू गिव आयुष अंडर वॉट एवर स्किम्स आर देर अंडर आयुष मंत्रालय. हे सगळें करून वी आर टेकिंग सालिगांव टू अ नेक्स्ट लेवल. आमी आमचो द स्लोगन इज सालिगांव रेडी फॉर फ्युचर अशें म्हणून आमचो हे आसा. सो ऑल दीस थिंग्स आर गोईंग ऑन. फुडल्या काळान साळगांव मतदारसंघ नेमको कसो आसतलो? साळगांव मतदारसंघ एक मॉडेल कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून करपाक जाय. साळगांव मतदारसंघ एक ग्रीन कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा अँड आय हॅव ट्राय टू कीप इट ग्रीन. खंयसरूच वायोलेशन्स हांव करपाक दिना. नो हिल कटिंग, नो फील्ड फिलिंग. एकूच इन्सिडंट रिसेंटली जालो तो म्हणजे वेन मायकल लोबो वॉज अ चेअरमॅन ऑफ PDA. ही ट्रायड बोडगीच्या फाटल्यान जी फूल शेतां आसा ही शेतां ही हॅज कन्वर्टेड टू सेटलमेंट टू कमर्शियल झोन. आतां लोक म्हणटा ही आपल्याक शेतां जाय पण तो म्हणटा आमकां कमर्शियल झोन करता आनी तुमकां आपूण 30% दिता. दिस इज नॉट रायट. दीस पीपल वॉन्ट टू कीप देयर फील्ड फॉर पॉस्टेरिटी फॉर देयर चिल्ड्रन. फुडली पिळगी आसा तांकां दिवंक सोदता and this fellow is trying to fill up the land and get construction there, which is wrong. And we have already put a written objection to the PDA, but they are still going ahead with it. आमी हे बंद करतले. शेतकाऱ्यांक हे नाका. आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी जातातली ग्रीन धरून सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हाडपाचो हांगा प्रयत्न करतले. आणि हे हाडटा आसतना आय एम ऑनर्ड टू अनाउन्स दॅट सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इज बींग अवॉर्डेड विथ डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी रुर्बन मिशन. रुर्बन मिशन बेसिकली इज गेटिंग अर्बन फॅसिलिटीज इन टू रुरल. म्हणजे जे भायल्या स्टेटींनी जे व्हडल्या स्टेटींनी रुरलांच्यान अर्बनाक मायग्रेट जाता लोक इन सर्च ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन सर्च ऑफ ऑल द गूड फॅसिलिटीज, इन सर्च ऑफ स्कूल्स. ह्या सगळ्याक लागून इन सर्च ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. ह्या सगळ्याक लागून हितूनच्यान विलेजींच्यान शहरा कडेन लोक वळटा. गोवा इज अ सेमी अर्बन स्टेट पण तरी आसतना हांवें ह्या स्किमीचो फायदो साळगांवांत जावचो आनी हो पयसो हो निधी साळगांवांक येवचो म्हणून हांवें कितें केलें की ती स्कीम ऑफ 100 crores आय हॅव गॉट इट फॉर सालिगांव. डे बिफोर yesterday when CM's visit, CM has announced that already 10 crores have come for सालिगांव. आणि हेचेर आमी सगळे हांव आसतना इन 2019 एक्सपर्ट्स घातलेले. एक्सपर्ट्स फ्रॉम वेरियस फिल्ड्स म्हणजे हितून ब्रेन्स आसतल्यो फ्रॉम आर्किटेक्चर कॉलेज जो प्रिंसिपल आसा रेगे ही इज चॅरिंग दीस टीम. रुया कॉलेज, देन आमचे बिट्स पिलानी कॉलेज यांचे प्रोफेसर्स आसा, हिस्टोरियन्स आसा, एग्रीकल्चरिस्ट आसा, देन आमचे हेरिटेज टुरिजमान जे एक्सपर्ट्स आसा. सालिगांव इज अ हेरिटेज विलेज. देर आर मेनी पोर्चुगीज हाऊसेस हियर. हाऊ टू कन्वर्ट द सम हाऊसेस आर मेंटेनन्स जायना म्हणून बंद आसा तर ते ओनराक परत हाऊ टू कन्वर्ट इन टू अ स्मॉल गेस्ट रूम अँड हाऊ म्हणजे गव्हर्मेंट ताका हेल्प करून कशें जातलें आनी कन्वर्ट सालिगांव इंटू अ मिनी हेरिटेज टुरिजम कायंड ऑफ अ थिंग. मळात एक लेन आसा पळय, similar kind of a tourism to boost in Saligao. Saligao has got some very heritage sites. Old caves are there, old springs are there. This has to be rejuvenated. Old lanes are there. People should come and see old Portuguese lanes in Saligao. तर हे सगळे रिविजिट करपाक लागून these schemes will give ample of funds. Then you have a concept which is on a global level. एक दुबई जर तुम्ही वचून पळयशात तर दुबई ग्लोबल विलेज म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा वेर यू हॅव स्टॉल्स फ्रॉम ऑल द कंट्रीज इन द वर्ल्ड. अमेरिकन स्टॉल, चायनीज स्टॉल्स. एंड वॉट दे डू ते कितें करता की आपले थंयसरले स्थानीक कॉस्ट्युम्स जो जाता, हँडीक्राफ्ट जाता, फूड जाता, ड्रिंक्स जाता, तेंचो लोकल फोक डान्स जाता वो थंय हाडून डिस्प्ले करता. एंड इन द इवनिंग यू हॅव डान्सेस, एवरीथींग यू हॅव एंड पीपल कम देर एंड देर इज लॉट ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. होच कॉन्सेप्ट हांव गिरी वाठारांत ज्या जाग्यार PWDन हायवे कडेन लागून 50,000 एरिया आमचो रिजर्व केलो आसा, एक्वायर केलो आसा. ह्या एरियेन हे स्टॉल्स घालप. हे स्टॉल्स म्हणजे वी आर गोइंग टू गिव ऑपॉर्च्युनिटी टू. आतां वर्सान एकदां आमचे सारस फेर जाता, वर्सान एकदां लोकोत्सव जाता. वो एक पर्मनंट वेन्यू एका मेळचो आनी हांगासर आमी जो कश्मीरी स्टॉल्स जावं महाराष्ट्रा, राजस्थानी ह्या सारके जे स्टेट्स आसा रिच विथ हेरिटेज ऑर रिच विथ कल्चर हेंकां हाडून थंय डिस्प्ले करप. Look, finally, when people go to the beach and when they come from the beach, they need a place to come and sit
समवेअर. तर ते हांगासर येवन बसतले, हांगासर मार्केटिंग जातली, शॉपिंग जातली. दे वील एन्जॉय द फोक डान्सीस, फोक आर्ट्स अँड फायनली गो बॅक टू द हॉटेल्स. और हांगासर जनरेशन जातले, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातले, आणि दिस वील बेनिफीट सालिगांव एट अ लार्जर स्केल. We will have a small trail from you start from Rejmagus Fort, you go to Coco Beach, have boat rides, go to Khazan. There is म्हणजे एक आमचे खजान लँड्स बी आसा, हे मेंटेन करून ते बूस्ट कशें करप, सॉल्ट पॅन्स कशे परत लोकांक दाखोवप, हाव द सॉल्ट इज प्रोड्यूस्ड, हाव यू नो द फर्स्ट पॅडी वॉज ग्रोन इन गोवा इट्सम अशें म्हणटात. म्हणजे पॅडी रायस गोवान जालो, तें कशें जाल्लें, तेजो फाटल्यान तेजो उपयोग कितें जाता. थंयच्यान ट्रेल गोज टू पिलेन. पिलेन यू हॅव ओल्ड केव्स. From Pilan you go to springs, you go to churches, you visit all temples, and finally you go to beaches, and then you go to the global village concept म्हणटा पळय तो. So internal जे आमचे ट्रान्सपोर्टेशन आसा एका सुद्दां बूस्ट मेळटलो. वी कॅन कम आउट विथ कॉन्सेप्ट ऑफ ई-रिक्षाज, golf carts which will take you around in Saligao. Lanes as a heritage tourism where people will come and stay. So this is one very ambitious project. I've done a thorough study on this. And I want people to give me another chance. म्हणजे म्हाका परत एकदा चान्स दिया. आय वॉन्ट, दिस इज अ ड्रीम प्रोजेक्ट, आणि हो ड्रीम प्रोजेक्ट म्हाका करपाक जाय. पयशे ऑलरेडी येयल्ले आसा आमचे कडेन. समबडी न्यू ऑन दीस वील. आतां आफ्टर आय वॉज आस्क्ड टू स्टेप डावन इन 2019, तेन्नाच्यान ते आतां पर्यंत ही फायल लिपोवन दवरलेली. रिजन्स बेस्ट नोन टू द आर डी मिनिस्टर. आनीक ही फायल लिपोवन दवरून आय हॅव रिटर्न टू द हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर अँड हॉनरेबल मिनिस्टर फॉर रुरल डेव्हलपमेंट, अँड आय हॅव रिसिव्ड अ लेटर. त्यांच्या कडल्यान म्हाका लेटर मेळ्ळें की we appreciate your follow-up on this project. This is a pet project of the BJP government at the center. ह्याच्या under we are trying to boost the villages, rejuvenate the villages, and we will see to it that this project will happen in Goa and will happen in Saligao constituency. तर हे सारखे डेव्हलपमेंट आम्ही चित्ता without disturbing the natural beauty of Saligao, without disturbing the fields, the springs, the hills of Saligao. हे असले प्रोजेक्ट सालिगांवान येवपाक जाय. सालिगांव नांवूय मेळटलें, आनी सालिगांव इज ऑन द एज ऑफ अ ट्युरिझम सर्कीट लायक कलंगूट. तर दीस वील गिव्ह बूस्ट टू सालिगांव. सध्या तुमचो मतदारसंघात प्रचार कसो चलता, आणि भाजपाचो कितपत तुमकां फायदो जाता ह्या संदर्भात? साळगांव मतदारसंघ ओरिजिनली हो भाजप मतदारसंघ. तो मदीं हांवें भाजपा कडल्यान काडून घेतलेलो. आनीक हो मतदारसंघ आतां जेन्ना हांव भोंवता, जेन्ना लोकांच्यो गाठी बाटी घेता, तेन्ना कळोन चुकता की पीपल आर व्हेरी हॅपी. आनी म्हाज्या इंडक्शनाक स्पेशली पीपल वेलकम इट. हांवें केन्नाच कोण आरत घेवन येवन भायर ओवाळणी काडलेली हेजे पयलीं पळोवंक नासली. पण एवरी वाड्यार लोक फुडें सरता आनी वेलकम करता. लोक आपूण जावन भायर सरता. देर इज कोवीड प्रोटोकॉल एट द मोमेंट. वी कॅनॉट टेक टू मेनी पीपल ऑन अ कॅम्पेन. बट आय कॅनॉट स्टॉप ऑल्सो. आमी कशें पयलीं आमचें कशें जालें की आपल्याक सांगूं ना, तुका सांगूं ना, लोक नाराज जाता. आनी तितून आमी जर लोकांक म्हणटा तुमी घरा बसान, थोडेच लोक दिसात, दे फील दॅट आय एम नॉट बींग मेड अ पार्ट ऑफ दीस कॅम्पेन. मातशे लोक नाराज जाता. बट आय कॅनॉट स्टॉप ऑल्सो पीपल फ्रॉम जॉयनिंग अस. लार्ज नंबर ऑफ पीपल आर जॉयनिंग अस. बोडगिनी एका जाग्या वयल्यान स्टार्ट, एका देवस्थानाच्यान दुसऱ्या देवस्थाना पर्यंत लायन लागलेली. व्हेरी गुड रिस्पॉन्स. पीपल आर लविंग इट. इट इज मोर दॅन इलेक्शन. इट लुक्स लायक अ सेलिब्रेशन टू मी. आनीक लोकांक जाय हांव परतो निवड दिल्लो अशें लोक उलोवन दाखयतात. आनी जी उरलेली कामां आसा ती कंप्लीट केली लोकांक जाय अशें दिसता म्हाका. ओवरऑल जो आमी पळयता की आमी म्हणटा की डबल इंजीन सरकार. डबल इंजीन सरकार म्हणटा सेंट्रलाचो सपोर्ट स्टेटीक जायत आसता. सुरवातीक जेन्ना आमी म्हणटाले की आमी BJP बरोबर गव्हर्मेंट करचें न्हू, ही कॅम्पेन जेन्ना आमी राबयता तेन्ना खुबशे BJPचे कार्यकर्ते, जुने कार्यकर्ते आसा, एक खुशी जावन आमच्या बरोबर येता. आमच्या बरोबर येवन सामको ओरडून म्हाका एकदां म्हाका दिसता की सिनियर मनीस एट द एज ऑफ 70-75 जेन्ना स्लोगन दिता रस्त्यार चलतना, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो म्हणून, तेन्ना एक भंय दिसता बाबा इतलो सिनियर मनीस कितें जायत बी काय म्हणून. पण त्यांच्या मदलो तो जोश पळोवन, त्यांच्या मदली ती स्पिरीट पळोवन म्हाकाय फुडें सरको दिसता. आनी तेंचे जे स्वप्न तेंच्यांनी पळयल्ले की तांकां थोड्या जाणांक मदीं निग्लेक्ट जाल्ले, थोड्या जाणांक, कित्याक हे मदीं जी नवी टीम येयलेली, जी टीम आतां आयज टुडे हॅज पार्टेड अवे फ्रॉम BJP, जावं ते म्हणटा आमी स्प्लीट अवे ग्रूप म्हणटा पळय, आयज हे 7 काय 8 जण लोक जे मदीं BJP कडेन आसलेले, हेंकां दिसतालें की हे 8 जण म्हणजे BJP इन साळगांव मतदारसंघ. तेंचे जेन्ना मंडळ कमिटीज आमी पळयली तेन्ना वच केदार नायक जावं हेच हेंचे ड्रायव्हर वॉज पदाधिकारी, एज अ प्यून खंयच्या तरी कमिटीचेर आसलेलो, एज अ नातेवाईक खंयच्या तरी कमिटीचेर, म्हणजे हे फूल सगळे आपल्या मदींच सीमीत करून दवरलेलें. इंटेंशन हे आतां स्प्लीट अवे ग्रूप इज आमी म्हणटा की मोठें कितें तरी जालां म्हणून,
बट दीस वॉज प्री प्लॅन्ड. आनी हे एकाक दिलेली टिकेट, जर दिलीप पर्वळेकाराक टिकेट दिली जाल्यार हेच जावपाचें. दीस इज केदार नायकाक प्रोजेक्ट घालपाचो म्हणून वॉज प्री डिसायडेड एक्चुअली, जर ती मंडळ कमिटी जर आमी पळयत जाल्यार. आनी हे फक्त ते बेतींचे थोडे भुरगे आनी पिल्यांचे थोडे भुरगे हेंच्या मदीं साळगांव मतदारसंघाचें मंडळ आसलेलें. आयज हें मंडळ आमी विस्तार करतना प्रत्येक वाड्यान प्रत्येक ब्लॉकान आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. आनी इवन महिलाच्या बाबतींत सुद्दां प्रत्येक एरियेन आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा. आनी हितून सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. वी आर टचिंग द ग्रासरूट. माझें इंटेंशन अशें आसा की MLA हॅज डन सम वर्क, बट MLA नीड्स टू गो टू द लास्ट हावज ऑफ द विलेज. वचून विचारपाक जाय. सगळेच लोक आमचे कडेन पावना, सगळेच लोक आमच्या पर्यंत आपलो प्रश्न मांडूंक पावना. वी हॅव टू गो टू द पीपल. आनी हितून म्हाका दिसता जें आमी आतां मंडळ फॉर्मेशन केलां मोठो हेल्प जातलो. वी वील ट्राय टू रीच टू द लास्ट हावज, टू द लास्ट पर्सन, लास्ट मनशाचे अश्रू पुसपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी हें करता आसतना आमकां जो स्टेट गव्हर्मेंट आसा, स्टेट गव्हर्मेंटाचो मोठो हेल्प म्हाका मेळटलो. तसोच द सेंट्रल गव्हर्मेंट, आमी जर डबल इंजीन सरकार म्हणटा, फूल इन्फ्रास्ट्रक्चर जर पळयशात गोंयांत जो घडलेलो आसा जाल्यार इज बिकॉज ऑफ द स्टेट एंड द सेंटर कमिंग टुगेदर. आनी हेच स्टेट, सेंटर आनी आमचे विलेजीस, पंचायत बॉडीज हे सगळे जर बरोबर रावत जाल्यार किपींग पॉलिटिक्स असायड म्हाका दिसता अख्ख्या मतदारसंघाचो विकास घडटलो. आनी हो विकास घडोवपाक लागून हांव साळगांव मतदारसंघाच्या प्रत्येक म्हज्या भावा भयणां कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की येणाऱ्या 14 तारखेर 2022 ह्या फावटी म्हाका तुमी सगळ्यांनी भरघोस मतांनी म्हाका जिखयात आनी म्हाका एक संदी दियात. जी फाटली हांवें कामां केल्ली आसा आनी जी कामां हांवें अर्दी सांडलेली आसा ह्या फुडें करपाक, ती कामां कंप्लीट करपाक आनी नवीन प्रोजेक्ट साळगांवाक जे जाय ते हाडपाक लागून म्हाका परत एकदां संदी दिया. देव बरें करूं. आजच्या ह्या भासाभास कार्यावळींत माजी आमदार जयेश साळगांवकर यांची प्रतिमा मतदारसंघात एक स्वच्छ चारित्र्याचो आमदार आणि माजी मंत्री असो लौकिक जयेश साळगांवकर यांच्याविषयी मतदारसंघात तशेंच गोंयांत सुद्धा आसा. हल्लीच 2 दिसां फाटीं मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे साळगांव मतदारसंघात प्रचारा निमित्त आयिल्ले आणि तेंच्यांनी ह्या आमदाराचो गुणगौरव करताना एक अतिशय स्वच्छ चारित्र्याचो आणि नॉन करप्ट माजी मंत्री असो तांचो उल्लेख करून तांकां एका परीन सर्टिफिकेटूच दिल्ली आसा. कांय दिसां पयलीं माजी राज्यपाल मृदुला सिन्हा हांच्यांनी तांचो असोच प्रकारे गौरव केल्लो. आजच्या ह्या भासाभास कार्यावळीत मतदारसंघातल्या प्रचारा संदर्भात जयेश साळगांवकर यांच्यानी आमकां बरी माहिती दिली. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा.